दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। आयल्यावरी भेटू तेंपलान तुज्या बापा दरबाराच्या ल्हाना बावडा संगी वर्णिता तुका रायास संवसाच्या केदो तो तुजो वैभव गायता तुका हर एक जीव वाकरता महिमा सूर्य संद्रे लोगो तुम पुते सागो आयल्या बाली भेटू तेंपलान तुज्या बाबा दरबाराच्या ल्हाना बावडा संगी वर्णिता तुका रायास संवसाराच्या। मोगाच्यानो, तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता। मंगळारचो दीस सांजुदाचें पुंतळ पक्षीगिरे ह्या पुंतळाक भोव म्हत्वाचो पवित्र दीस। ह्या संदर्भार हांगासर ह्या पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी विशेश करून नव्यान आनी आराधन करूंक भक्तिकांक साथ दिना देखून तुमचे खातीर भक्तिकां खातीर विशेश करून हे मिसाचें मिसाची मांडावळ माध्यम मुखांतर तुमचे खातीर आमी केल्या। ह्या मिसाक नव्यानाक आनी सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। खरें काळजान नितळ मनान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक नव्यान करूंक आनी सक्रामेंताचें आराधन करून देवाच्या कृपेचो शिवर आपणावंक तुमकां हांव आपोवणें दितां। ह्या संदर्भार तुमचे खातीर विशेश करून आमी मागता, तुमच्या इराद्यां खातीर आमी मागता। प्रतिरितीन परगांवांत आसात सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर, तशेंच आमच्या गांवांत तशेंच भारताच्या इतर राज्यांनी शिंपण गेलेल्या आमच्या सर्व भाव भयणी खातीर, उडपी तशेंच मंगळूरच्या भावार्थी भावार्थां भाव भयणी खातीर, तशेंच कारवार बेलगाम गोंयच्या भाव भयणी खातीर आनी सर्व कोंकणी आमच्या भाव भयणी खातीर आनी सर्व भक्तिकां खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा। सर्व आमी सांगाता मेळया, भक्तीन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया, एकामेका खातीर मागया आनी मारेकार करगंतान बाचावी आमी जोड घेवया। हे मिसाचें बलिदान देवादीन अल्पी सिल्वेस्टर डिसोजाच्या आत्म्याक मिस भेटयता। जुलियाना डिसोज आनी कुटाम कुवेट देवादीन जाल्लो तो ताच्या आत्म्याक ताच्या कुटुंबाची प्रतिरितीन हे मिसाचें बलिदान भेटयतात। संगतास अर्गासन भेटयता Saint Jude engineering works Mumbai Joseph Serrao. Saint Jude engineering work मुंबयन सुरू करून 50 वर्सां जालीं। ह्या संदर्भात सांजू फाल आपल्या बऱ्यापणाक अर्गां जावन हे मिसाचें बलिदान तो भेटयता जोसेफ सेरावो ताचेर त्या बसत मागया। तशेंच कोरोना व्हायरसाच्या सुटके पासत सोडवणे पासत मीस भेटयता रोबीन कुटिनो बेंगलुरू। कुटुंबाच्या संद्याच्या आत्म्या पासत मीस भेटयता बेनाडीन कोलवा गोवा, कोलवा गोवा। तशेंच अर्गासन भेटयता रीना जैन मुंबई। तशेंच देवादीन चार्ल्स जेफ्री पिंटोच्या आत्म्या पासत मीस भेटयता सोफिया पिंटो आनी कुटाम संपिगे तांचेर ते बसोती विशेश करून आमी मागया। आमा समेस्तां खातीर मागया जे कोणा मागतान बसयला तांचे उडास काडून तांचे बसोती मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो। तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्तती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे संवसार म्हणल्यार शेतांत कोटेपण म्हणलो नेर तो किर्लता वाडटा आनी बऱ्या बेळ्याक नश्ट हाडटा. हे संदर्भार संवसार म्हणल्यार शेतांत बरेपण आदारच्या मनशांक एक कोटेपण म्हणलो नेर अडकळ जाता. ह्या संदर्भार त्या कोटेपणाक आमी बली जायनाशें, त्या कोटेपणाक आमी लब्धनाशें, बगार आमी कोटेपणांत जैत व्हरतले बरे मनीस जावच्याक आयची देवस्तुती आमकां उलो दिता. त्या प्रमाणे आमचें जिवीत रुता करूंक देवाचो आदार आनी कृपा विशेश करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फावो ते बरी वांटोवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया, नितळ काळसा मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. एगडी बरदोळे धांपया. जायती पातकां कळीत आसून कळीत नासतना आमी केल्यांत सुमया आमकां बोगस म्हण मागया. मोगाळे सुमया, तुजें उतर आयकून त्या प्रमाणे आमी जियेनातल्या खातीर तुका आमी दूख दिल्ल्या खातीर पश्चाताप बोगसाने मगोर म्हणटा. दया दाखय सर्वेस पोरा आमची काकूत कर. दया दाखय सर्वेस पोरा आमची काकूत कर. मोगळा सोम्या, आमच्या स्वार्थी चिंतना वरवीं करण्या वरवीं आमच्या भाव भयणीक आमी दुखयलेलें आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चातापून बोगसाणे मागून म्हणटा हांव. दया दाखय सर्वेस पोरा काकूत आमची कर. दया दाखय सर्वेस पोरा काकूत आमची कर. आमच्या कोठ्या करण्या मुखांत्र, आमच्या पाड चिंतना मुखांत्र, आमच्या स्वार्थी मनोभावा मुखांत्र करण्यान आनी उतरान जायत्या जाणांची दुकां दुखयल्या, मनां दुखयलां, जायत्यांक आमी नश्ट केलां. ह्या मुखांत्र आमी तुका दूख दिल्लें आसा. पश्चाताप हांव बोगसणे मोगोन म्हणटा हांव. दया दाखय सर्वेस पोरा काकूत आमची कर. दया दाखय सर्वेस पोरा काकूत आमची कर. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. एकडे बरो दोळे धांपया. आमच्या खासगी गरजां खातीर विशेश करून मागया. देव आमच्या भोव मोगाळ बापा, भगवंत जुतात देव ह्या तुज्या धर्मदूता वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां फावो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबाता मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर. आनी अशें आख्या प्रितमेचें तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसा. देखून तांकां हें उतर सांग, म्हज्या दोळ्यांतली दुकां दीस आनी रात थांबनासतना वाडूं. कित्याक म्हजे परजेचे आमकार दुवेचेर एक व्हड विघ्न आयला, तिका एक मारेकार गाय जाला. शेतांत हांव वचोन जाल्यार तालवारीन मेल्ले मनीस ते पडिल्ले आसात. शहरांत हांव वचून जाल्यार लोक ते बुकेन वळवळटा. प्रावादी आनी याजका पर्यांत आपूण कितें करता तें कळीत नासतना गांवांत भोंवतात. तुवें जुदाक सारकोच पयस केलो गाय, तुज्या आत्म्याक सियनसो कांटाळो येता गाय. तुवें आमकां कित्याक इतलो व्हड मार दिलोय आनी आमी बरी जावचो बरवसो ना जायसो केळय. आमी शांती आशेता पूण बरें कांयच येना. बरी जावचो वेळ आशेता पूण येता तरतरो सरस्पेरा. आमचें कोटेपण आनी आमच्या पुर्वजाचे गुन्यांव आमी वळखून घेता. कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केले. तुज्या नांवा खातीर आमकां सांडिनाका. तुजे महिमेचे शिवासनाक आकमान करिनाका. तुवें आमचे कडेन केल्ल्या कराराचो उगडास कर, तो मोडिनाका. राष्ट्राच्या मुर्ती मदली खंयची पावस धाडूंक शकता वा मळब आपणे पावसा शिंवर घालूंक शकता? सरस्परा आमच्या देवा, तूं एकलोच हें करताय न्ही. आमी तुजेर विश्वास दवरता कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय. देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार. तुझ्या नावाचे वडविके पासो आमकां निवार सर्वेस पोरा. तुझ्या नावाचे वडविके पासो आमकां निवार सर्वेस पोरा. पावू आमकां देवा आमच्या चडवणदारा. तुज्या नांवाचे वडवेके पासून दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगो आनी आमकां निवार. तुज्या नांवाचे वडविके पासो आमकां निवार सर्वेस पोरा. कैद्यांचें रुदान पावोवन तुजे मुखार. मरणाचें फर्माण जाल्ल्या तुजे व्हडले पदवेन निवार. पूण आमी तुजी परजा तुज्या सोरोवाच्यो शेळयो सदां काल तुजी स्तुती करतेल्या. आमच्या संततेच्या संततेक तुजी म्हातकार्यां वर्णीत वेतेल्या. तुझ्या नांवाचे वडविके पासून आमकां निवार सर्वेस पोरा. तुझ्या नांवाचे वडविके पासून आमकां निवार सर्वेस पोरा. जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय. ती जावन आसा देवाचें वत ओंपी तोच क्रिस्त जाका तो मेळटा तो ससनाक बाळटा. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भगवंत मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी लोकांक धाडतस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे सेस ताचे सरशी येवना. शहरांतल्या नेराची वपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विसारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशापत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राज्याचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो दुस्मान देंवसार. लुवण म्हळ्यार संवसाराचो हंत आनी लुवतलेच देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत आसतात तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकां कोटतल्या सगळ्यांक आनी खोटेपण आदारतल्या समेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या अकट्यांत उडयतले. तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या घरासांत सुर्याबरी परजळटले. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, भुरग्यांनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो, देवाचें उतर आमी आयकलें माथेवाच्या वांजेलांतलें. नेराच्या ओपारी विशांतली ओपार मुंदारून जेजू आज उलयता. आदल्या आयतारासो न्ही, ताच्या पयल्या ताच्या आदल्या आयतारासो म्हणजे साद्या काळाच्या 16व्या आयतारासो सेरमांव तुमी आयकलो जाल्यार थंयसर नेराची ओपारी विशांत सविस्तार रितीन देवाचें उतर आमी आयकलां, थंय आयकूंक मेळटा. हो पुर्वेचो शेरमांव थंयसर ह्या विशांत आसा. नेर कशें किर्लता वा माव कशी वाडटा आनी बऱ्या बेळ्याक कशें बादा घडटा म्हणल्या विशीं थंयसर माहेत आसा. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगा नेराची ओपार सोम्यान कित्याक दिली म्हळ्यार त्या नेराच्या ओपारीचो अर्थ सोमी हांगा सोडोवन सांगता आनी म्हणटा, हो संवसार म्हणलो एक शेत, संवसार म्हणलो एक शेत आनी बी जावन आसा देवाचें उतर आनी तें बी ओमतलो मनशा पूत म्हणजे जेजू. सर्गींच्या राजाची बरी खबर, सर्गींच्या राजाचें उतर परगट करच्याक बी घेवन म्हणजे देवाचें उतर घेवन ओंपी कसो जेजू ह्या संवसारी आयलो. ओंपड्यांत देवाचें उतर ताणें धरलें, ओंपण ताचें जिवीत, ओंपण ताची ताची ती सगळी कूड, त्या कुडींत ताणें तें देवाचें उतर धरलें आनी हो संवसार म्हणल्यार त्या शेतांत ओंपलें ओंपलें ओंपलें. आनी अशें म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, तें देवाचें उतर जायत्यांक फळ दिवंक शकलें आनी जायत्यांक फळ दिवंक शकूंक ना. कित्याक हांगासर थंयसर नेर आसा. नेर नेर म्हळ्यार खोट्यो करण्यो, खोटेपण. आनी हें खोटेपण ओमतलो एकलो आसा तो देंवसार. आनी ह्या खोटेपणां बुलतलीं देंवसाराचीं भुरगीं, तीं फळ दिवंक शकनात सगळ्यांक. देखून तो तो नेर ओंपलोलो दुस्मान देंवसार. आनी लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत, म्हळ्यार मनशाचें मरण. आनी लुवतलेच देवदूत. आनी ह्या संदर्भार झडती जातली आनी झडतेच्या वेळार बरें एकठांय करून सर्गीच्या रासांत व्हरतले. कशें बरो गोंव एकठांय करून तुप्यान भरतात तशें. आनी नाकारी वायट खोटेपण आसलेले सगळ एकठांय करून उज्याच्या आकट्यान घालतले आनी थंयसर जातले रडणे आनी दांत किर्लोणी. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, हो संवसार म्हणल्यार शेतांत देवाचें उतर म्हणलें बी ओमतलो जेजू बरें करीत गेलो, पूण ताचें सांगाता वायट करीत गेलो देंवसार. आनी जायते जण ह्या वायटाक लब्धले, वायटाक बली जाले. एक सवाल मतीक येवंक पुरो, देवान संवसार असलो हें खोटेपण खंय जावन आयलें? उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता अध्याय एकांत संवसाराच्या रचनेच्या त्या वावरांत देवान सूर्य रचलो, उजवाड रचलो, देवान भूंय रचली, देवान सुकणीं संवसार रचलीं, देवान रुखझाडां रचलीं, देवान सरजिवियां प्राणियां रचलीं आनी देवान मनशां रचलें. आनी देवा सगळें बरें दिसलें, हय गी, सगळें बरें दिसलें आनी देवा रचलेलें सगळें बरें. आनी अशें आसतना हें खोटेपण खंय जावन आयलें? खोटेपण खंय जावन आयलें? आमी म्हणटा तें खोटेपण देंवसारा जावन आयलें, पूण हो देंवसार खंय जावन आयलो? देंवसार खंय जावन आयलो? आनी देंवसार तो खुद्द आपल्या स्वार्था वरवीं जालो. स्वार्थ खंय जावन आयलो? खोटेपण येवंक कारण कितें? स्वार्थ उपजोवंक कारण कितें? म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, खोटेपण येवंक मूळ कारण, सैतान जल्मोंक मूळ कारण, सैतान उपजोवंक मूळ कारण मनशाचें स्वतंत्र दुरुपयोग. पळया, देवान मनशां रचतना जावं पुरो देवदूतां रचतना तांकां स्वतंत्र दिलें, फ्रिडम दिलें. तुमी बरें करयत वायट करीत तुमकां सोडलें, तुमकां हांव बंदेंत घालिना, तुमकां हांव बंदेंत बांदून दवरिना. कित्याक म्हळ्यार मनशाक फ्रिडम दिलें. मनशांनी वेज्जी खायत, नॉन वेज्जी खायत, मनशान दुदी पियेत, सोरोय पियेत, मनशां सोडलें. Freedom is given to you, तें जाय तें मीस. पूण अशें मनजातीक फ्रिडम दिवंक ना, मनजातीक फ्रिडम देवान दिवंक ना, मनजातीक तो स्वतंत्र दिवंक ना. मनजातीन गायन तण वा भातेन गायचें म्हळ्यार तण आनी भातेन गायचें, ताका मांस खावंक जायना, मांस खायना गाय. तशेंच मनशान कालें खावयेत, मनजातीक तेंत गायचें, तेंत गायचें, दुसरें खावंक जायना. खंयची मनजात तुका 1 करोड रुपया दिता म्हळ्यार 1 कोटी 100 रुपया म्हळ्यार पियेना. कित्याक म्हळ्यार तें ताका बरोवं ना, ताच्यान फ्रिडम ना ताका, तातूंत फ्रिडम ना, खंयच्याय मनजाती फ्रिडम ना, स्वतंत्र ना. पूण मनशाक स्वतंत्र आसा. तुवें करयेत वा करिनासतना रावयेत, तुवें तें खावयेत, तुवें हें खावयेत, तुका सोडलें. तशेंच देवदूतांक देवान स्वतंत्र दिलें आनी त्या देवदूतांच्या स्वतंत्र देवान दिल्ल्या स्वतंत्राचो दुरुपयोग लुसिफेरान केलो, लुसिफेरान केलो. तो आपूण देव जावंक पळयलें, ताणें आपणें देव जावंक पळयलें आनी ताचो परिणाम जावन तो खोटो जालो, तो देवसार जालो, तो वायट जालो आनी देवान ताका नाश करूंक ना. कित्याक? देवाची सृश्टी ती, देवाची सृश्टी. कित्याक म्हळ्यार देवान ताका रचलोलो, देवान रचलोलो, देव नाश करिना. तो खोटो जाल्यार देव ताचो मोग करता. एका बापायक दोग ते पूत आसात म्हूण चिंतया, तातूंत एक खोटो पूत, उरले दोग जण बारी बरे, उरले दोग बापायन सांगले बरें आयकतात, पूण एकलो बापायन सांगले बरें आयकत ना. बापायक मारता, आवयक मारता, रांदलेलें सगळें भायर उडयता, घरा दोशी करता, गलाटो करता, उपाद्र करता, असलें सगळें विकता, विवाड करता. आनी अशें आसतना त्या घरांत नासमाधानाचें वातावरण, अशांतीचें वातावरण, एका रितीचें बियाचें वातावरण. तशें म्हणटना ते आवय बापाय त्या पुताक जिवेशी मारता, ते मारना. त्या पुताक हे आवय बापाय लगाड काडूंक पळयता, ते ना. ताच्या पासून मागतात, ताका परिवर्तन कर देवा, ताका बदली देवा म्हणटात, नव्यान जातात, मागतात, रितिऱ्यो करतात. पूण जाल्यारय तो बदलना जाल्यार, तसोच उरलो जाल्यार ताका कितें करतात? आरे पुता, तूं मस्तू पात्र दिताय पुता, देखून एक काम कर, तुका म्हज्या आस्तीचो वांटो दिता, जाय जाल्यार घर बांदूंक पयशे दिता, तूं तुज्या इतल्या वयर विंगड राव, आमकां उपाद्र दिनाका, आमकां दोशी नाका, तूं तुज्या इतल्याक राव म्हूण सांगून आस्तीचो वांटो ताका दिवन ताका ताच्या इतल्याक रावंक सोडटात. नाच जावंक अशें नंत, कित्याक तांणी जल्म दिल्लो, ती ताचो मोग करतात. तशेंच देवी देव आपल्या रस्त्याचो मोग करता, ती रस्ते खोटी जाल्यार तो ताचो मोग करता. कित्याक? देव कणवळो, देव दयाळ, देव मोगाळ, ताचे ते मोसोर ना, राग ना, द्वेश ना, फारीकपण ना, हे मतीन दवरूंक जाय. अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, हो देवसार हे खोटेपण मनशाच्या आनी देवान देवदूतान दिल्ल्या स्वतंत्रायेचो दुरुपयोग जाल्ले वरवीं हें आयलें हांगासर. आनी पळया, देवान देवसाराक विंगड केलो आनी देवदूतांक सर्ग आनी देवसाराक यमकोण म्हूण ताणें रचलें आनी दुसरी सुवात दिली. आनी हो देवसार त्या यमकोणाक गेल्या उपरांत देवालो जो दुस्मान जाता, देव दुस्मान जायना देवसाराचो, पूण देवसार देवाचो दुस्मान जाता. तो देवसार देवाक तिरस्कार करता, देव देवसारा तिरस्कार करना, पळय देवाचें वर्तेपण. पूण हांगासर देवसाराचें कुसदेपण पळया, देव देवसार देवाक पयस करता, देवसार देवाक चॅलेंज मारता आनी म्हणटा, पळय तुवें रचलेलो संवसार हांव म्हजो करून घेता, तुवें बरो रचलेलो संवसार हांव खोटो करता, आनी जर ज्या मापान लोक तुजे लागीं येता ताच्या लागीं दोडत्या मापान लोकांक म्हजे येवचे, म्हजेच कुशीन येवचे बरी करता. देवान ताका फ्रिडम दिलें, जायत बाबा जायत, वचूं, नो प्रॉब्लेम. पूण ह्या संदर्भार देवान मनशाक जाणवाय दिली, प्रवाद्या मुखांत्र, नितीकर्ता मुखांत्र देवाच्या उतराची जाणवाय दिली आनी म्हळें, आळे थंयसर खोटेपण ओमतलो, खोटें बी ओमतलो एकलो दुस्मान आसा, तो देवसार, तो खोटेपण ओमता, वायट करता आनी तुमकां नासाक व्हरून पायता. देखून ताची वाट धरनाकात, ताच्या फाटल्यान वचनाकात, तुमी नासा जाल्यात. देखून बरें बी पोटच्या सुवाते बरी तुमी जाया, बरें किर्लया, बरें फळ दिया आनी तेस्ट फळ दिवंक तुमी शकतल्यात, सर्गीच्या राजा तुमी येतल्यात म्हूण ताणें सांगलां प्रवाद्या मुखांत्र, नितीकर्ता मुखांत्र. आनी लोक कोण्णी आयकोना त्या उतरांक गमून दिवना, देखून लोकांनी ह्या देवसाराचें आयकलें, खोटेपणांत आदारलें. देखून देव खुद्द मनीस जावन जेजू मुखांत्र ह्या संवसार येता आनी ओंपी जावन तो येता आनी देवाचें उतर परगट करते आसा. आनी देवाचें उतर परगट करतना पळया देवसार जेजूची पाट सोडिना, ताच्या फाटल्यान तो येता, ताका नाडटा, ताका थाळटा, ताका चॅलेंज करता. आनी हांगासर पळया तात्कालीक मट्टान थंयसर देवसार जिखता. निमाण्या शुक्रारा जेजू कुर्सार उमकळो मेलो आनी देवसारान चिंतलें आपूण जैतेवंत जालो, देवाचो पूत मनीस जावन संवसार आयिल्लो, नाश जालो, म्हजे वरवीं नाश जालो, म्हज्या खोटेपणा वरवीं नाश जालो, म्हज्या वायटा वरवीं नाश जालो, म्हज्या मसरा वरवीं नाश जालो, म्हज्या स्वार्थ वरवीं नाश जालो म्हणून तो नासोवंक लागता. पूण ताचो नाश थोड्या दिसांक मात्र, थोड्या दिसांक मात्र. आयताराच्या सकाळीं फांत्या बारार जेजू जिवनपण जिवन जाल्ल्या त्या घडये ताचो नाश रावता आनी ताची पदवी सकयल पडटा आनी जेजू परत उंचसाना उबारता आनी आपली पदवी चलयता. आनी हांगा म्हणटा पळया तुमी देवसाराचो पाटलाव करून वता जाल्यार तुमी सगळीं नाश जातल्यात देवसारा बरी, पूण जर तर तुमी म्हजें उतर आयकून बऱ्या सुवातेर पडलेल्या बिया बरी आसा जाल्यार तुमी म्हजे सवयची येतल्यात, येथेश्ट फळ दिवंक शकतल्यात म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या जेजूच्या ओपारीचो शेवट कितें म्हळ्यार आमी बरें फळ दितले मनीस जाय. खोटेपण म्हणल्यार ह्या संवसारांत, खोटेपण म्हणल्यार ह्या खोट्या शेतांत, संवसार म्हणल्यार ह्या शेतांत आमी खोटेपणाक लब्ध नातले मनीस आमी जायचे, खोटेपणाक सांपडनातलेले मनीस आमी जायचे. पळया एक बाटी आंबो आमी दवरलो जाल्यार त्या एका बाटी आंब्यांत पुरा बरें आसात, एक आंबो मात पाड आसा जाल्यार 2 दिसां उपरांत पळया त्या बाटयेंतले सडावत आंबे पाड जाले. कित्याक म्हळ्यार एका बऱ्या आंब्याची कीड सगळ्या त्या एका पाड आंब्याची कीड सगळ्या बऱ्या आंब्यांक वचून बरे आशिल्ले आंबे ते पाड जातात. तशेंच आमचें जिवीत जावंक नजो. आमी खोटेपणाच्या संवसारांत जियेता, खोटेपणांत आमी जियेता, पूण खोटेपणांत आमी जियेतना आमी खोटे जावंक नजो, आमी खोटे जावंक नजो. थोडे भुरगे बरे आसतात, पी यू सी येता पर्यंत बारे बरे आसतात, डिग्री वतानाय बारे बरे आसतात, पूण थोडे फावटी ते डिग्री गेले म्हणटाना, डिग्री गेले म्हणटाना थंयसर वायट इश्टांचें मिलन जाता, वायट इश्ट मेळटात, त्या खोट्या इश्टांचें सांगातपण घेवन हो बरो आशिल्लो खोटो जाता. ती चूक, ती मिस्टेक. देखून आमी वायटांचें फ्रेंडशीप करची चूक न्ही, आमी खोटेपणाचें फ्रेंडशीप करची चूक न्ही, पूण आमी कितें करी जाय म्हळ्यार आमी खोटेपणाचे म्हणजे वायट मनशाची इश्टागत केली जाल्यार आमी ताचे बरी वायट जावंक नजो, मगर ताका आमी वायटा जावन म्हजे बरी बरो करूंक प्रयत्न करी जाय आनी तें आमचें मिसांव आनी तें सोमयान केल्लें मिसांव. देखून सोमी म्हणटालो हांव आयलां पातक्यांक आपोवपाक घेवंतांक न्ही, पळया हांव आयलां खोट्या मनशांक आपोवपाक घेवंतांक न्ही. जेजू प्रद्वारी स्त्री सांगाता थंयसर तिका ताणें बक्षिलें, तिच्या सांगाता तो गेलो, तिका ताणें आदार दिलो. आनी तशेंच तो मातेवाच्या घरा गेलो, जाकेवाच्या घरा गेलो, खोट्या मनशाच्या घरा गेलो, जेवलो रावलो केलो. आनी कित्याक तांचें मन परिवर्तन करच्याक जेजू जाकेवा बरी जावंक ना, जेजू त्या प्रद्वारी स्त्री बरी जावंक ना, जेजू त्या मातेवा बरी जावंक ना, मगर जेजू जेजू जावन उरलो, पूण तांकां ताणें परिवर्तन केलें, चेंज केलें, तांकां बदलावण केलें. तशें एकलो पूत घरांत तो बरो भुरगो तो कॉलेजीक वतना वायट इश्टागत धरन त्या वायट मनशां बरी वायट इश्टां बरी ताणें जावंक नजो, बदलाक ताचें बरेंपण ताणें तशेंच दवरी जाय आनी त्या बऱ्यापणा वरवीं वायट आसलेल्या ताच्या इश्टांक बरें करून बदलावण हाडी जाय. आनी तें जावन आसा मिसांव जेजूचें आनी तेंच मिसांव ह्या संवसारांत खोटेपणाच्या संवसारांत बरें बियां बरी आमी करूंक जेजू आमकां उलो दिता, आपोवणें दिता. तुमी खोटेपणांची खोटेपणाच्या संवसारांत तुमी आसा, प्रॉब्लेम ना, खोटेपणा सांगाता तुमी रावा, प्रॉब्लेम ना, पूण खोटेपण आदार नाकात, खोटेपणाक आदारतल्याक परिवर्तन करा, बदलावण हाडा म्हणटा देवाचें उतर हांगासर. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनी एक भोव अपुरबायेची शिकवण जेजू आज आमकां दिता आसतना पळया म्हज्या एक दाखलो तुमकां हांव दिता. तामाराचें फूल, तुमी जाणा तामाराचें फूल, कोंकणीन तामाराचें म्हणटा आमी, इंग्लिशान लोटस म्हणटा आनी कन्नडान कमला म्हणटा, कमला. तें लोटसाचें फूल वा तामाराचें फूल वा कमला, कमला दहू, तें खंयसर किर्लता, खंयसर किर्लता, खंयसर फुलता, खेदान खंयसर खेद आसा पळय, खंयसर बीद आसा, खेद आसा, थंयसर तें तामाराचें जड किर्लता. आनी त्या खेदांत ते तमाऱ्याचें ते लोटस फूल फुलता फुलता. आनी तो मनीस कोणीय मनीस तेणें पाशार जाताना पळयता कोणाक त्या कुसड्या त्या कुसुल्ल्या त्या सुवाते पळयता की ना, त्या केदाक पळयता की ना, तो पळयता त्या फुलाक, ती फुलाची सोबाय तो पळयता. आनी पळया केदांत किरललें तें फूल लोटस फूल केदांत किरललें कशें सगळ्या लोकांक आकर्शीत करता. पळया खेदाक कुशीन आकर्शीत करता. मेळेपणांत कुसडेपणांत तें किरललें फूल कशें सगळ्या लोकांक आपणा कुशीन आकर्शीत करता. त्याच मापान हे खोटेपण म्हणल्यार खेद म्हणल्यार ह्या मेळ्या संवसारांत त्या तमऱ्याच्या फुलां बरी त्या लोटस फुलां बरी आमी जाय जय हेरांक आकर्शीत आमी करी जय बऱ्यापणा मुखांत्र बऱ्या करण्या मुखांत्र बऱ्या शगुणा मुखांत्र सोम्याच्या त्या बऱ्या शगुणाच्या जिविता मुखांत्र आमी बरेपण आदारचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. तवळ सोम्याचे मिसांव आमी जारी करूंक शकतले हांव. आनी तें जावन आसा नेराच्या वपारीचो अर्थ. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू म्हणटा तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते फावटी आमी कान बंद करता. आतां हो शेरमांव जाता म्हणसर कान उक्ते करता, उपरांत कानांत गेल्लें येणें भायर वता, मागीर आमी गोड आसतना शेरमांव बारी बरो आसलो फादर, व्हेरी गूड. शेरमांव उपरांत कितें कोत्तुना. म्हज्या जिवितांत हांवें कितले शेरमांव आयकल्यात, म्हज्या जिवितांत हांवें कितल्यो रेतुऱ्यो केल्यात, म्हज्या जिवितांत हांवें कितली नवेनां केल्यांत. कांय म्हणी बदलावण जाल्या की नाई वाला डोंकू, पेट्याची चिमटी वांकडी, नळयेन घाल्यार मात निट्ट, रेतीर करता म्हणसो निट्ट, नवेनां करता म्हणसो निट्ट, आनी प्रत्येक शेरमांव जाता म्हणसो निट्ट, ते जाल्लेंच परतून वांकडे. कितें फायदो? देखून जेजू म्हणटा कान आसा जाल्यार आयका, कान आसा जाल्यार आयका. जायते फावटी आमचे कान आसात पूण ते आयकनात, केप्पे जाल्यात. देखून जेजू म्हळें तुमकां रुदान करूंक हांवें गायलें, तुमी नासले नात. तुमकां खुशाल खुशाल बरीत करूंक हांवें वाजयलें, तुमी नासले नात. तुमकां रुदान करूंक हांवें गायलें, तुमी रडली नात, रडली नात. कित्याक म्हळ्यार कान आसून तुमी केप्पे जाल्यात, तोंड आसून तुमी मोने जाल्यात, दोळे आसून तुमी कुडे जाल्यात. देखून जेजू म्हणटा कान आसा जाल्यार आयका. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां भोव अपुरबायेचे कान दिल्यात. देवाचें उतर आयकोंक आयकोंक आनी ते घडयेन विसरोंक न्ही. देवाचें उतर आयकोंक ते मेरेर पडलेले बिया बरी घडये भितर विसरोंक न्ही. देवाचें उतर आयकोंक तें चिरोंक आनी यथेश्ट फळ दिवच्या आमकां ताणें हे कान दिल्यात. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी बरें बी पडटल्या बऱ्या सुवाते बरी जावया, तें किर्लोंक सोडया, तें वाडोवंक सोडया, तें बरें फळ दिवंक सोडया. 100 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी, 30 वांट्यांनी तवळ सर्गीच्या राजांत वर्ती इनाम आमकां मेळटलें. तसलें एक क्रिस्ती बरें जिवीत जियोवच्याक सोम्या आमकां आदार करपा दी म्हूण मागया. आमेन. तुवें दिल्या दिण्यांनी सोम्या करसिता विसरंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बोरीन काळजांनी काणी गाणिता, उल्हास बोरीत गितांनी हुकूम तुमिता. घे सोमिया मोगा तुगे, आमी दिवची काणी तुगे, आशिर्वाद दये तुगे, तिचे सोबे आमकां तुगे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्वपदवेदार देवा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मम्मीक आनी आमच्या आख्ख्या भुंयचो देवा सरस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा भाग्यवंत धर्मदूत सांजुता मुखांत्र आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान भरून सांजुता देवान ताची सोडवण सोम्याची सोडवण परगट करून संतोसान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. तेच सोडवण आमच्या काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व कळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासो फावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्याचो तुजे पवित्र सभा पवित्रतायेची गुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशां परगट करच्या तुवें ती धर्म तुज्या बुन्यादीत थिरांनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. ओवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्वांनी संवसारला तुज्या वैभवा उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुका जय सर्वेस्पराचे हानी येता काकाचे उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुका जय. मगळ भावनो भयणीनो भो पवित्र घडी आतां आमी संभ्रमता सगळीं आमी तेंपी घालया. ह्या संदर्भार खोटेपण म्हणल्यार संवसारांत जियेतना खोटेपणाक बली जायनाशें खोटेपणांत पवित्र उरोवंक आनी जय जोडोवंक आनी तेंचो पवित्रपण हेरांक परगट करूंक जायची सगळी कृपे तेणी सोमया तुज्या कुडी रक्ता म्हाका आंतर कर म्हण सोमयाक आमचें समर्पण करून मागुया. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडा रगत सेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बाबा साहेबा पीटर पावल आमच्या गोवळी बाबा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दुरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां आनी तुजे इश्टगाती नंतर समेजता तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरे देवाच्या माया सांगाती ती सपती भाग्यवान सुजाय भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्व कडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची अजना मोतीन दवरना कोटेपण म्हणल्यार ह्या संवसाराच्या त्या शेतांत आमी वाडटना आमी जियेतना कोटेपणाक बली जायनाशें पवित्रपण सांबाळूंक पवित्र जावंक देवा देवा बरी सर्व बरी आमी जावच्याक देवा स्वादार आनी कृपा मागून सुमयन शिकलेल्या मागणी सांगात मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमचे तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडशेंतले आमकां निवार. देव करुणे जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्त जेणे भरवशान अदरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतले सुटे आनी सर्व आकांतांतले वाठाय. कित्या राजवर्ती पदवेर महिमा तुजी ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या भुविसेवेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ. तूं जे आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. माया मग सुकुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसारचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसारचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. सगळी आमी दिमी गेल्या पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी. आमा समेस्तांच्या मोगान बरोवन मनीस जावन ह्या संवसार आयिल्ली कोटेपणां लपदल्ल्या संवसारांत देवाचें उतर म्हणलें बींग घेवन एक ओंपी कसो ह्या संवसार आयिल्लो. देवाचें उतर ओंपलोलो सैतना विशांत सत्राय सांगल्लो. देवसराच्या कोट्या कृत्यां विशांत सत्राय सांगून आमी त्या कृत्यां बली जायनाशें आमी पवित्र उरोवंक आनी कोटेपणान सांपडलेल्यांक आमी पवित्रपण पवित्रताय ती पाटी हाडूंक निरंतर वावरूंक उलो दिता तो. हे शिडयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें बाग म्हाका भोवना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सस्ताच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. मुखार बाबणी न्हू क्रिस्त प्रसाद असो वेळ कारण नंतर क्रिस्त प्रसाद उंडे आनी वायना रुपार सेवंक आमकां साध्य ना. ह्या वखता ऊण ही क्रिस्त प्रसाद जेजूची कुडान रगत प्रति आत्मीक रितीन सेवचे प्रयत्न आमी करया. जेजू आत्मीक तरान म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हजे संगी राव. कोटेपण म्हणल्यार संवसारांत, कोटेपण म्हणल्यार संवसार म्हणल्यार शेतांत हांवें कोटेपणाक बली जायनाशें, कोटेपणाक सांपडनाशें, ताचेर जैत उरोवंक, पवित्र उरोवंक, तुजे बरी जावंक, ससनाच्या जिवितांत तुजे सेवेन जिवंक म्हाका फोव कर म्हूण आमी मागया आनी सोम्याक आमचो करून घेवया. जेजू दया मुझे तेरे स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्यान म्हज्या निकटा तुकाच म्हाका उपविता प्रार्थुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बघेवन जुता देवाच्या जैतेवन मरणापासून ह्या नव्यानाच्या दिसा वो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कोडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भाशेन मराबर ह्या तुज्या मोगान आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, आतां आमी नव्यान सुरू करता. ह्या नव्यानांत भक्तीपणी वांटेली जावंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. साध्य जाल्यार ती बिगल येत, ना जाल्ल्यांनी उबो रावन वा बसोवन नव्यानांत वांटेली जावचें. भक्तीपणी ह्या नव्यानांत आमी पात्र घेवचो. पात्रो साजुता देवा आमचे पासून विनंती कर. पात्रो साजुता देवा आमचे पासून विनंती कर. पात्रो साजुता देवा आमचे पासून विनंती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो, सर्गी सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणें आयकता. बगे उजूता देव सर्ग राजान जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजवता देव आनी संत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमची सर्गींची माई आमचे मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागुया. सुमी जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड पाव. तुका आमी आमचे मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म जुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागतीचो दिसो आमी उडास करता. बगे उंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमचे मागणें आमी मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबातय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणें आमी लागशिल्ल्या मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर रोगडाप लाभता आनी सुमेस मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या बाबार्थ उदेशी तूं आतां खरोच आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या थंय देवा सोनी करो मोग वाडय. आतां आमी बगे वजुता देवाच्या विनवणेन तुज्या मारिफात उबारच्यो गरजो आनी अत्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तुज्या करतलोय म्हूण आमी वेवस्था. जेजूच्या पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची मातयेन आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी वेगळाप सदां सर्वदां. आमेन. सांजवता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदो जावन आसलेल्या बगे वजुता देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून जर असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडवणीची सुवार्ता तुवें पयस आसलो लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीक कश्ट अडचणींनी सांपोवन निराशेच्या परिस्थितींत आसलेलो असो तूं खेरीत शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर भरवसोन ही म्हजी गरज हांव तुज्या पुनशेता पातयेन आयला. मगळ भावानो भयणीनो भुरग्यांनो, हे घडी बरो आमची सर्व गरजो आमची आशा आमचे अत्रेक ते सवां सांजुदा मुखान सर्गीच्या बापा भेटोवन दिवया. प्रतिरितीन आमी मागया आख्ख्या संवसारा बसवत संवसारान विस्तारलेल्या कोरोना पिडेच्या सुडक्या बसवत आमी विशेश करून मागया. प्रतिरितीन भारतांत चड आनी चड ह्या पिडे वळख जातलें ह्या दिसांनी दिसून येता. आमच्या कर्नाटकांत बेंगलोरांत मंगळुरांत उडपींत आनी इतर कर्नाटकाच्या जिल्ल्यांनी ह्या पिरेक वळख जाल्लीं साबार जाणां आसात. तांकां समेस्तांक सर्वेस्पर देव आपडून दी, गुण करून दी, सुटका सोडून दिवं दी म्हूण मागया. आमकां समेस्तांक ह्या पिडे शिडेंतलें मरेकार पिडे शिडेंतलें राखून सांबाळून दी म्हूण मागया. ह्या पिडे विरोध झुजतल्या सर्व दाक्तेरांक, नर्सांक, सेवकांक, सरकाराक, अधिकाऱ्यांक, समेस्तांक देव कृपा दिवं दी, आशिर्वाद दिवं दी, बेसवांनी बरोवन दी, तांकांय ह्या संकश्टांतलें निवारण दी म्हूण विशेश करून मागया. ह्या सगळे पिडो विरोध झुजोवंक मांडावळ करच्या सरकारांकी देव आशिर्वादांनी बेसवांनी बरोवन दी म्हूण मागया. अख्खे संवसार परत आदल्या सारीक फाटी येवंक देव आदार कृपा दिवं दी म्हूण मागया. ह्या पिडेक सुक्त वखद सोदून काडूंक मनशा कुळाक जाणवाय गिन्यान फावो जायशी सरेस्पराची दया आमी मागुया. मागीर आमी इतर पिडेनी कश्ट दिल्या किडनीच्या, कॅन्सराच्या आनी तशेंच काळजाच्या आनी इतर मारेकार पिडे वरवीं कश्ट दिल्या डायबेटीक, बीपी, कोलेस्ट्रॉल आनी गर्भकोशाची पिडा आनी इतर मानसीक पिडा, मानसीक ಒತ್ತಡ, डिप्रेशन असल्या पिड्यांक कश्ट दिल्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आनी संगात आस मागीर आमी भुरग्याचें देणें नासतना कश्ट दिल्या त्या जोड्या पासत आमी मागया. भुरग्याचें देणें मेळच्या पासत मागया. संगात आस मागीर आमी जी कोणाक लग्नाचो संस्कार जोडूंक आशेतात फावो ते सैरीक मेळना त्या जोड्या पासत, त्या युवा जाणां पासत विशेश करून आमी मागया. परिक्षा बरयतल्या सर्व युवा जाणां पासत, भुरग्यां पासत मागया. प्रतिरितीन CET परिक्षा पुर्वा 30 तारखेर जावची आसा. ती परिक्षा पासत, कोमेडके परिक्षा पासत आनी इतर जायत्यो परिक्षा जावच्यो आसात ते सर्व परिक्षे पासत आनी परिक्षे तयार करतल्या सर्व भुरग्यां पासत आमी मागया. सांगात आसा आमी मागया. परगांवांत आसात आमचे भाव भयणी, कांय थोडी संदिग्ध परिस्थितींत आसात, कांय थोडी काम नासतना आसात, कांय थोडी भुकेल्लीं आसात, कांय थोडी तानेल्लीं आसात, कांय थोडी आर्थीक संकश्टां वळख जाल्लीं आसात, कांय थोडी विविध समस्या बली जाल्लीं आसात आमची परगांवांत आसची आमचे भाव भयणींक आमी प्रतिनिधीन मागया सरस्पोर देव तांकां आदार दिवं दी कृपा दिवं दी विविध मनशां मुखार सहकार दिवं दी पाठिंबो दिवं दी प्रोत्साह दिवं दी म्हूण आमी मागया आनी गांवाक अशें आशे दिल्या गांवाक येवंक आशे दिल्या आमच्या परगांवांत आसलेल्या भाव भयणींक सगळे तांचे वाटो सुगम जावन दित आनी आपल्या माय गांवाक येवंकय तांकां फोव जावन दी म्हूण आमी मागया मुंबयंत दिल्लींत गुजरातांत चेन्नईंत बेंगलोरांत आनी इतर सुवातेंनी कश्ट येतल्या आमच्या मंगळूरकरांक उडपीकरांक कारवारकरांक गोंयकारांक समेस्तांक सरस्पत देव राखून दी सांबाळून दी आनी हर एका जाती जातीच्या हर एका धर्माच्या हर एका जाती जातीच्या भाव भयणीक कृपा आशिर्वाद दिवूं दी मारेकार संकश्टांतले निवारून दी सुडका सोडोवन दिवूं दी फकत आमचो जेजू आमकां क्रिस्तांवांक मात्र न्ही वा कोंकणी उलयतल्यांक मात्र न्ही हर एका जातीच्या हर एका धर्माच्या हर एका भास उलयतल्या लोकांक आदार दिवूं दी कृपा दिवूं दी म्हूण आमी मागया आख्ख्या संवसाराची सोडोवन करून दी म्हूण आमी मागया आनी सगळ्या पवित्र बसोत आमच्या बापसिबा बसोत गोळी बाबा बसोत याजकां बसोत धर्मिकां बसोत मनेरां बसोत आनी विविध रितीन कश्ट जाल्या हर एकल्या बसोत हर एक भक्तिकां बसोत आमी मागया भुरग्यांत हांव मोडा पर्यंत उतर प्रायचे आसात अस्कत आसात मरणाच्या देगेर आसात एकसुरी आसात समेस्तां बसोत आमी मागया आमचे हात उबारया निरंतर देवाक उलो मारून आमची मागणी आमची तेसो हाताच्या पांयार समर्पण दिवया अर्गां तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोमयान होगळाप तुका सोमयान जेजू होगळाप तुका स्तुती तुका सोमयान जेजू स्तुती तुका आराधन तुका सोमयान जेजू आराधन तुका hallelujah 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 सगळं आमच्या दुबारया हालेलुया निरंतर hallelujah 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 मगळ सोमया तुझ्या मुखार उसारलेली सगळी मागणी सुद्धा देवा मुखार उबारलेली मागणी देईन स्वीकार कर सोमया या कष्ट दिल्या संसारा सुटका सुटवण लाभय आम्हा समेस्ताची मागणी आहे भुरग्यांत हांव धरलेले युवा जाणांत हांव धरलेले वाडू उतर प्रायच्या पिडेस्त भाव भयणी पर्यंत आमकां सुटका लाभय सुटवण लाभय तुझ्या कृपेन आमकां बर सोमया तुझ्या आशीर्वादाने बर मागलेली सर्व उबारलेली सर ते सवा जारी करून आमकां आशीर्वादित कर सोमया आमकां आपूण गुण कर सोमया बेसवानी बर सोमया hallelujah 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 नव्यानाचे मागणे मुंदर सुनया म्हज्या मतेर काळो काडणं म्हजो भावार्थ दडोवन पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पसलेले पदवेन पयस धांवडाय देवत्या संता म्हज्या काळजाच्या गोंड्या येता हांव तुका उलो मारता आशा सडलेल्या भरोसो दिवचें किरीत देणें तुका देवान दिलां म्हज्या जिणेचे कांटे कुटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ मायपासी नांवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदासून सुदासून वर आनी व्हडा खातीर तुजे कडेन म्हाका लोपकार तूं म्हाका जोड दी अशें आमच्या सुमया जेजूचें महिमे वता नांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें जावं आमेन. सांजुदा मारी पालपलेल्या बरेपणाचो उडास काडया जायतें बरेपण पडल्या जिवितान पडल्या दिसांनी आमच्या जिवितान जालां मरेकार पिडेशिडेंतल्यान ताणें आमकां राखून व्हेलां विविध संकश्टांतल्यान आमकां ताणें बचाव केला विविध मनशां मुखान ताणें आदार कृपा सांगात दिल्या ह्या सर बरेपणाचो उडास काडया ताका आमी अर्गां दिवया असायक परगतीन संपडल्यांचो सहायक म्हणून नांव वाडलेलो सांत सांजू देव जायते फुडें आमच्या असायक परिस्थितींत आमकां आदार दिवंक आयलेलो सांजू देव जेजू मारिफात असर्यां ताणें केल्यांत अजापां ताणें केल्यांत बरेपण ताणें केलां हें सर बरेपणाचो उडास काडया धनया देवाक आमी अर्गां दिवया आतां बरया सांगाता म्हणया अर्गां तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोमया होगळाप तुका सोमयान जेजू होगळाप तुका सोमयान स्तुती तुका सोमयान जेजू स्तुती तुका सोमयान आराधन तुका सोमयान आराधन जेजू तुका सोमयान वंदन तुका सोमयान वंदन जेजू तुका सोमयान जय जय तुका सोमयान जय जय तुका जेजू सोमयान hallelujah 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 मंगळ सोम्या तुवें केल्ल्या सर बरेपणाचो आमी तुका उपकार आठयता आमी तुका अर्गां दिता तुका दिनू वाचता तुजी स्तुती करता सोम्या तुज्या उदारपणान तुज्या दयेन तुज्या काकुळतीन आमचेर तुवें दया दाखयलें आमकां आशिर्वादांनी भरलाय बेसावांनी भरलाय मागलेलें सगळें फावो केलाय कश्टा संकश्टात आकांतांत तुवें आमकां निवारलाय सोम्या त्या पासून तुका अर्गां दिता तुजी कृपा आमकां वा तुजें बेसांव आमकां वा सोम्या अर्गां जेजू उगडाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू hallelujah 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो आमची तेसो आमची गरजो आमची आशा आसात आमच्यो विनवण्यो आसात सगळ्यो सांजुदा मुखान सर्गेच्या बापाच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भोवणा पासून देवा लागीं आमी विस्वासान मागुया. सर्वेस्परा आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थना सोम्या. सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्ले आमच्या भावा भयणीची कश्ट करी. आयक आमचे प्रार्थना सोम्या. सर्वेस्परा पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरां नर्सां आनी सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थना. सर्वेस्परा सकट पिडेस्तांक ताळ्ळे आनी पातकांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थना. सर्वेस्परा तुज्या मर्यादेने हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडयत्म्याची गटाय दी. आयक आमचे प्रार्थना. सर्गींच्या बापायच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर ते सवां जारी करून सांसुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोगो करी. आयक आमचे प्रार्थना. सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली ते सवां आमी तुका समर्पण दिता. तुजी कुशी वयता ती सर ते सवां तुज्या कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना. मगळ बाबा गांवांत तशें बर गांवांत फोव ते काम नासतना कसतो सर तुज्या भुरग्यांचे काकुळत कर तांकां बरें काम फोगो कर तांचे जिवीत नंदन कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना. दयाळ बाबा भोव ते जिणी संगाती संगाती मेळनासतना कसतो सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिसता घाल तांकां बरी जिणी संगातीन वा संगाती मेळोवंक बरें कुटुंबा जिवीत जियोवचें तेणें फोव कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणें आशे दिल्या सर काजर पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचें देणें तांकां फोव कर तांचो संतोष अडय म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना. बरी पिडेस्त तांचे भलायकी तुजी भुरगे तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक. नमान आनी काकुळतीचे माई नमान आमच्या जिवा अमृत आनी बरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी बरदेश सेवेची बाळकां ह्या तुकाच्या गुणांत आसता. आजकाल उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिके ते तुजे काकुळतीळे आमचेर परती आनी हे बरदेश उपरांत तुजे कुशीन सुद्दां पोळ तुका आमकां दाखय हे देळ मुगाळी दिलो आमकार मरये मुखार भाव भयणीनो पिडेस्त आमच्या भाव भयणी सुडास काडया जे कोणा मागतान बसयला सुडास काडया तांचे बसो विशेष करून मागया त्रिंदा दिसो नमान करून सांगात आमी म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा बाबा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडोवन दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशां सेम घेवचे तितलो आनवीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करून तुवें कुची वेली. महिमा तुका देवा पवित्र तुमी आमच्या बसवण दारा कित्याक आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन तूं गण करताय. प्रार्थुया. दयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कस्तोवच्या तुज्या साकरणी साकरणीचे दयाळ दिस्त घाल तुवें रचल्यान तांकां नवो शिवतीन शिवाबरीत कर अशें पातकांनी तळ जावन पिडेशणेंतलें गुण जावन बेगीन भलायकी जोडच्याक तांकां तूं फोगो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याचें नांव आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. तुया भो दयाळ सोम्या बाबा ताच्या बुजवण दरा तुजी मीत मेन नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कसतो ज्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे समाधानान सांबाळून दीत एकामेकाक सुख समजणी मनावयत पयस करून एकामेका कळजातान बगसून जेवन तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जालां म्हूण बगोवन दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांच्या सांगाता राव तांच्या हातली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पयस सभेस्तान तुका अर्गां दिवन देत जो जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर भंगो तो तुमकां वायपासो आनी काकुळतीन वागोवं दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर करून आपली शांती तो तुमकां दी. देवा सिकलोस पोजे जो क्रिस्त बाबाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरपर्यंत आमचे संगात आसा तो तुमचे सवे रावो तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखवण करूं. देवा पवित्र आत्म्याच्या जेजूच्या दिसा उजवाडान भरलें तो तुमचे ते आसचे सर वायट भस्मन उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. मोगळ बाबडीनो मोठ्यान आमी आतां सक्रामेंताचें आराधन सुरू करता. भक्तीपणान ह्या सक्रामेंताच्या आराधनान वांटेली जावंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. 7 दीस जाल्यार दिमी गलयेत नातल्ल्यांनी बसयेत वा उबो रावन ह्या सक्रामेंताच्या आराधनान वांटेली जावंक तुमकां आपोवणी दिता. सगळ्या काळजा मनान थोड्यो घडयो सक्रामेंतांतल्या जेजू संगाता आमी करसुया. देवा तूं सर बरो अर्गां तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू होगळाप तुका सोमया जेजू तुका सोमया आराधान तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू जय जय तुका सोमया जेजू प्रणिपात तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू आराधान तुका सोमया जेजू. Hallelujah hallelujah hallelujah. Praise the Lord praise the Lord Praise the Lord. Hallelujah Hallelujah. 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 मगळ भाव भयणीनो आमचो स्वामी ह्या उंड्या रुपार क्रोस ह्या वेदीर हजर आसा. हांव तुमचे सगळें आसतलो संवसाराच्या पंत पर्यंत संवसाराच्या अखेर पर्यंत म्हणून जेजू म्हणटा. सर्ग संवसाराचो धनी तो सर्ग आनी संवसार लसलेलो तो सर्व अधिकार पदवी मान आसचो स्वामी आमच्या मदें आसा. ह्या सोम्याची स्तुती करया, ह्या सोम्याक आमी आराधन करुया, ह्या सोम्याच्या नांवाची स्तुती करया. पळया रूख झाडां सोम्याच्या नांवाची स्तुती करतात. पळया ती सुकणी ती संवसां हर एक दीस सकाळी आनी सांजेर सोम्याची स्तुती करतात. आनी आमी मनशां जाणवायन भरलेली आमी त्या रस्त्याच्या की कितल्या की ऊस आसलेली आमी त्या गिरबुच्या प्रास कितली वरती आमी सोम्याची स्तुती करूंक देवाचें उतर आमकां उलो दिता. तर खऱ्या काळजान खऱ्या मनान सरेस्पराची स्तुती करून हें गीत आमी गावया. सृष्टेचो संतोष तुमचो सोम्या जेजूराया आमच्या जेजू दुनिया. सृष्टेचो संतोष तुमचो सोम्या जेजूराया आमच्या जेजू दुनिया. सृष्टेचो वैभव तुमचो सोम्या जेजूराया आमच्या जेजू दुनिया. अल्लेलू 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 अल्लेलुया. अल्लेलू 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 अल्लेलुया. आतुबा सगळी अल्लेलू आमचो स्वामी आमच्या मध्ये आसा. अल्लेलू सृष्टेचो संतोष तो आमचो स्वामी जेजू राय आमचो धनी आमच्या मध्ये आसा. अल्लेलू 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 अल्लेलुया. सृष्टेचो संतोष तुमचो सोम्या जेजूराया आमच्या जेजू दुनिया. हळवे भेटू आमचो स्वामी सृष्टेचो संतोष आमचो स्वामी जेजू राय आमचो धनी सृष्टेचो वैभव तोच स्वामी जेजू राय जेजू धनी. कलत्या गोळ्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं सुंदर मुख सोम्या तुजो आमकां. कलत्या गोळ्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं सुंदर मुखा सोम्या आमकां. तुजे संगी रावतलो तुजे संगी चलतलो तुजे संगी रावतलो तुजे संगी चलतलो. अल्लेलू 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 परस्पराची स्तुती कर. अल्लेलू अल्लेलू अल्लेलुया. अल्लेलू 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 अल्लेलुया. अल्लेलू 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 अल्लेलुया. हळवे भेटू आमचो स्वामी आमच्या मध्ये आसा. सृष्टेचो संतोष तो आमचो स्वामी जेजू राय तो आमचो धनी सृष्टेचो वैभव तो आमचो स्वामी जेजू राय जेजू धनी. मोलादीक स्वादीक तूं सोम्या आमकां काळजांत गायता आमी महिमा तुजी मोलादीक स्वादीक तूं सोम्या आमकां काळजांत गायता आमी महिमा तुजी तुजे संगी गायतलो तुजे संगी नाचतलो तुजे संगी गायतलो तुजे संगी नाचतलो अल्लेलू अलेलू अल्लेलू अलेलू अल्लेलू अलेलू अल्लेलुया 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 सृष्टीचो संतोष तुमचो सम्या जेजुराया आमच्या जेजू दुनिया सृष्टीचो वैभव तुमचो सम्या जेजुराया आमच्या जेजू दुनिया सृष्टीचो संतोष तुमचो सम्या जेजुराया आमच्या जेजू दुनिया सृष्टीचो वैभव तुमचो सम्या जेजुराया आमच्या जेजू दुनिया अल्लेलू अलेलू अल्लेलू अलेलू अल्लेलू अलेलू अल्लेलुया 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 hallelujah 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 हर गाते जुगला आपके दूसरे जिद्वारा दान hallelujah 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 hallelujah. अर्गां तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोम्यान होगळाप तुका सोमयान जेजू होगळाप तुका सोमयान स्तुती तुका सोमयान जेजू स्तुती तुका सोमयान आराधन जेजू. तुका सोमयान जेजू आराधन तुका सोमयान hallelujah Jeju. Hallelujah. Hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. मंगळ भाव भयणी कुडी भर सोमया पळय आमी सोमया आमच्या मदें आसा हांगासरी उण्या रुपार करोस आसा आमचो धनी सृश्टेचो संतोष तो जेजू राय आमचो धनी तो सृश्टेचो वैभव तो आमचो समी जेजू राय आमचो धनी हे सोमया मुखार आमी आसा सोमया आमकां बक्षी आमी पातक केला कळीत आसून कळीत नासतना उतरान आनी करणेन पाड चिंतनांनी आमच्या स्वार्थी सैमान मोसराच्या जिवितांत पातक केल्लें आसा सोमया बक्षी म्हूण मागया कशें त्या प्रद्वारी स्त्रीन सिमा भरी जेवाच्या घरा जेजूच्या पांयां पडोवन दुकांनी ताचे पांय भिजयले केसांनी ते पुसले सुगंध दैव मागले उमो दिलो कशें ते जाकेवान जेजू घरा आपणाच्या घरा आपोवन सत्कार केलो सन्मान केलो आनी मात्र न्ही म्हळें सोमया जे कोणाक हांवें नुकसान केलां तांकां दावाट्यांनी फाटीं दिता म्हणालो तो त्याच मापान आमी सोमया लागीं बक्षाणें मागया आमच्या पातकाचें बक्षाणें मागया आमी केल्ल्या खोट्या चिंताचें आमी केल्ल्या खोट्या करण्यांचें बक्षाणें मागया आमी माफी मागया आमी एकडे दोळे धांपया आमच्या हात आमच्या हाताचेर दवरया निट्ट बसया मौनपणी एक 30 सेकंड भर कांयच आवाज नासतना मौनपणी रावया आमच्या पातकाची दूख धरया पातकां उडास हाडया. पातकाची दूख धरना हें गीत आमी गायतना आमची पातकां रडया सोमी लागचें बक्षाणें मागया सोमया आमच्या पातकांची माफी तूं दी. तुज्या पवित्र रक्तान आमकां तूं नितळ कर, आमकां सुटका दी सोम्या, आमकां सोडवण दी, ह्या बांदपासांतले आमकां सोडाय म्हणून मागे. बोगसणे मागो काकूळ तूं दाखोवंक कृपेन बर म्हाका सोम्या, तुज्या बोगसणे म्हाका दी. हांवें हेरांक बोगसूंक म्हाका कृपा वस्त्रां वरवीं, हग्या वरवीं, द्वेशा वरवीं केल्ल्या सर बातकाची माफी म्हाका तूं दी सोम्या. तुज्या पवित्र घर्षण म्हाका तूं नितळ कर, म्हाका सुटका सोडवण लाभय सोम्या. तुजी आज्ञा विसरून हांव जियेना, तुजी आज्ञा विसरून हांव जियेना सोम्या, तुजी आज्ञा विसरून हांव जियेना. मुखाने मागूंक आयला ये सोम्या, बोगसणे मागूंक आयला सोम्या. काकूळ दाखय, काकूळ दाखय सोमिया मुझ्या, सोम्या मुझ्या काकूळ दाखय. हांव नासियर मिलाज काकूळ दाखय सोम्या, सोमिया मुझ्या. बोगसणे मागूंक काकूळ तूं दाखोवंक कृपेन भर म्हाका सोमिया. बोगसणे मागूंक काकूळ तूं दाखोवंक कृपेन भर म्हाका सोमिया. सोम्या जेजू, वायटाक सांबोडलेल्या वेळार, कश्टांत, अश्टांत, अकांतांत आसलेल्या वेळार तुका सांडून पयस केल्लो आसा सोम्या. ह्या दुखी जावन म्हाका सुटका दी, ह्या बेजारान जावन म्हाका वाचाव कर, म्हाका सुटका सोडून बाबय सोम्या. म्हज्या अपराध तूं नितळ कर. वायटादान हांव कश्टां सांपडला ये सोमिया, वायटादान कश्टां सांपडला, वायटादान हांव कश्टां सांपडला सोमिया. ह्या दुखाचा सुटका दी म्हाका, ह्या दुखाचा सुटका दी, ह्या कश्टाचा सुटका दी सोम्या. काकूळ दाखय हांव मर्सीवर मिलान सोम्या जेजू, तुज्या जेजू काकूळ दाखय, काकूळ दाखय जेजू सोमिया, सोमिया. काकूळ दाखय हांव मर्सीवर मिलान. बोगसणे मागूंक काकूळ तूं दाखोवंक कृपेन भर म्हाका सोमिया. बोगसणे मागूंक काकूळ तूं दाखोवंक कृपेन भर म्हाका सोमिया, कृपेन भर म्हाका सोमिया, कृपेन भर म्हाका सोमिया. बाबडीनो इकडे बोर सोमिया पळय आमी हांगासर सोमी आसा, उदार मनाचो सोमी, काकूळ दिसो सागर. आमची पातकां बक्षिता, आमकां गूण करता, आमकां आशिर्वाद दिता. ह्या सोम्याक आमी समर्पण करीसे. जर जेन्ना आमी आमचें सगळें जिवीत सोम्याच्या पांयां तळा समर्पिता तेन्ना आमकां सुटका मेळटा, सुडवण मेळटा. पळय सिमांव फरिजावाच्या घरा त्या पातकी स्त्रियेन सगळें तिका तिजें जिविताक तिजे कुडीक सगळें सोम्याच्या हातीन समर्पण दिलें. पळया बदलावण तिची, जेजूच्या मोगाची शिस्ती जाली, मोगाची पाट लावतान ती जाली आनी सोम्याच्या जिवानपणाचें दृश्य पयलें ती भोगूंक शकली. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू. होगळाप जेजू. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत सोम्याच्या पांयां तळा समर्पिया. आमकां जायत्यांक पिडा आसा, कुडीची पिडा आसा, कुडीची पिडा, डायबेटीक, कोलेस्ट्रोल, किडनीची पिडा, कॅन्सराची पिडा, एड्साची पिडा, मागीर थोड्यांक जिरवण जायना, थोड्यांक गॅस्ट्रिकाची पिडा, आनी थोड्यांक कोरोनाची पिडा, कांय थोड्यांक शेळ ताप, कांय थोड्यांक दोळ्यांची दिश्ट ना, कान आयकनात, आतां बांयच्या गांठीचे दुखी आसात, कांय स्त्रियांक युटरसाचे समस्या आसात, कांय थोड्यांक भुरग्याचें देणें ना, कांय थोड्यांक काजराची सैरीक ना, कांय थोड्यांक डिप्रेशन आसा, कांय थोड्यांक मुर्तीची पिडा आसा, कांय थोड्यांक भिरांत आसा, कवजेणी आसा, आकांत आसा, नस जनवरां सगळें सांपडलेले आसात. सगळें आमचें समर्पण करया ह्या वखदा. माथ्याच्या केंसांतल्यान पांयाच्या नाक्षे बरया आमचें सगळें समर्पण करया. आमच्या भुरग्यां बाळांक समर्पया. भुरगीं बाळां आमचीं घरां आसात, इस्कोलां सुरू जावना, घरां आसात, ह्या भुरग्यांक समर्पया, तांचो फुडार समर्पया. आमची युवा जाणां आसात, थोडे कामाच्या सोदनेर आसात, थोडे सेरिकेच्या सोदनेर आसात, थोडे परिक्षेच्या त्या अंतर आसात, तांकां सोमयाच्या पांयां तळा समर्पया. आमचे उतर प्रायाची आसात घरा, एक सुनी आसात, तांच्या संगतपणा खातीर मागया आमी. आमची पिडेस्त भावणां आसात, काजरी जोडयां आसात, कुटुंबादारां आसात, परगांवांत आसात, आमचे भाव भयणी कश्ट जाल्ली आसात, सगळ्यांक आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणी आसात, आमच्या सत्संगार आसात, बऱ्या मनाची आसात, आमकां वायट करतले आसात, आमकां द्वेश दितले आसात, आमकां शिरापतले आसात, आमकां गाळी दितले आसात, आमकां वायट करतले आसात, आमकां धोको दितले आसात, मुखार एक ओडून फाटी फाटल्यान उलयतले आसा, सगळ्यांक सोम्याच्या पांयां तळा समर्पिया. जेजू म्हणटा तुमी तांकां सगळ्यां म्हज्या हातान समर्पिया, म्हजे लागीं येया तुमी, येया तुमी कश्ट येतले न्हू आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशव दिता म्हणटा जेजू. जेजू तुमच्या खातीर घेया आनी म्हज्या लागचें शिका, हांव बळ्या निकालत्या काळजाचो, तुमी बळया निकालत्या काळजाची जाय जाय. ह्या बळ्या निकालत्या काळजान आमचें समर्पण करया. आपोड जेजू म्हाका आपोड, आपोड जेजू म्हाका आपोड, जेजू म्हाका आपोड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तुमतेलाय, गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मुजी तूं निवार, आपूण जेजू म्हाका आपूण, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तुमतेलाय, गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मुजी तूं निवार, पातकी स्त्रियेन तुका पावडताना पडलें, कस्तेल्या तुवें बरें केलें, पावडताना हांव तुका सोम्या पडता, पांयां तुज्या तळासर पडता, सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी, दर्या जेजू मागण्या गुमान तूं दी, कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी, कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी, आपूण जेजू म्हाका आपूण, आमोली त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय, गुणकर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलिच्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुणकर जेजू म्हाका गुण कर सगळे पिडा शिडा म्हजे तूं निवार सर्गा संवसारासो दोनी तूं जावन आसा सर्गीं तावन धाड तूं आमचे देणी पाटलाव करून तुजो सदांच कालते पोणी बेसांबर म्हजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी दर्या जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलिच्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुणकर जेजू म्हाका गुण कर सगळे पिडा शिडा म्हजे तूं निवार आपूण जेजू म्हाका आपूण आमोलिच्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळे पिडा शिडा म्हजी तूं निवार hallelujah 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 उठल्या ताड्यान hallelujah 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 hallelujah. हातू बारया हातू बारया निरंतर सोम्या उलो मारया आमी आमचे समर्पण करूया सोम्याच्या पांयां आमी समर्पया सगळे पिडेस्त भाव भयणी कष्ट दिल्या आधार नातलेल्या समेस्त सोम्याच्या पांयां समर्पया. Hallelujah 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो आमचो सोमी आमचे मदें आसा. पवित्र आत्म्याची मजत मागया. पवित्र आत्म्या देवानी आमकां अभिषिक्त कर. सिनाई पर्वतार कशें तूं देवान आयलोय त्याच मापान आमच्या देवानी देवाचे देवपादेश दिवच्या मरिफात ते सिनाई पर्वतार अजाप घडलें त्याच मापान आमचे थंय अजाप जावं दी. पवित्र आत्म्या देवानी अभिषिक्त कर म्हूण मागया. पवित्र आत्म्याची मजत मागया. पवित्र आत्म्या पुनर पवित्र आत्म्या देवानी देवोनो ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या काळजा देवाने पवित्र आत्म्या देवानी देवोनो ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या काळजा. देवाने पवित्र आत्म्या पेंतेकोस्ता दिसा दिसाचेर देवान आयले पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने आमकां अभिषिक्त कर. हे सगळ्या कश्टा संकश्टाची समय संदर्भ फूट करूंक आमकां धैर्याने गठाय दी पवित्र आत्म्या. तुझ्या सक्त्यान आमकां बर, तुझ्या बेसावानी आमकां बर, तुझ्या फळांनी आमकां नेटाय, तुझ्या देण्यानी आमकां बर पवित्र आत्म्या देवाने अभिषिक्त कर मागया. सिनाय पर्वताचे सिनाय पर्वताचेर देवान तूं आयलोय पवित्र आत्म्या. सिनाय पर्वताचे सिनाय पर्वताचेर देवो तूं आयलो. काळजांत तुवें, आमच्या मतीन तुवें, आमच्या जिवितांत तुवें आमकां आदार दिवंक घे, कृपा दिवंक घे पवित्र आत्म्या. तुजे शक्तीन भरूंक घे, तुजी गुण तुजी दैवी सिका धाडूंक घे. आमकां बळवंत कर, आमकां शक्तिवंत कर, आमकां गुण कर जेजू, गुण कर पवित्र आत्म्या. तुजी गुण करची दैवी सगळ्यात आमच्या शिरा शिरांनी पडे. तुझ्या पवित्र रंग शेडून आमकां दुनीकरण कर. तुझ्या नावान आमकां गुण कर, तुझ्या नावान आमकां आशीर्वादित कर, तुझ्या नावान आमकां बेसावणी भर पवित्र आत्म्या. देव रे पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हारा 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 शदा कबाला बाला संत कबंद लैया बाला लैया. Hallelujah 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 hallelujah. हर गान जेजू ओगळाप जेजू सुजी जेजू आराधन जेजू. तुझे सत्यान भरूंक काय पवित्र आत्म्या. देवान ये पवित्र आत्म्या अभिषिक्त कर ये, कृपेन भरूंक घे, धैर्यान भरूंक घे, फळांनी नटोवंक घे, देण्यांनी भरूंक घे, अभिषिक्त करूंक घे पवित्र आत्म्या. Hallelujah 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हरगान जेजू. हरगान जेजू. ओगळाप जेजू. ओगळाप जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. आराधन जेजू. आराधन जेजू. हालेलुया. हालेलुया. मगळ बाबडीनो पवित्र पवित्र सक्रामेंताचे आशीर्वाद घेवच्याक आमी तयार जावंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. देवा या विचित्र सक्रामेंता तुझ्या कसना उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणी समोर सदां समजे ते मोगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करूंक फावो कर. असे खोटेपणांत असलेल्या संवसारांत खोटेपणा बली जायनासतना बरें जियोंक, बरें रुता करूंक, बरें फळ दिवंक आनी वायट खोटेपणा सांपडलेल्या बऱ्या वाटेक हाडूंक वावुरता आसतले बरें बियाचे सुवातेचे मनीस आमी जावंक आमकां आदार आनी कृपा दी. जो जियेता राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगळ भावनो भयणीनो तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणून व्हडा भक्ती मनान, व्हडा अभिमानान, व्हडा शिस्तीन भोव अपुरबायेन ह्या मिसांत ह्या नव्यानांत आनी ह्या सक्रामेंताच्या आराधनान वांटेली जावन देवाची कृपा, देवाची मजत, देवाचो आशिर्वाद जोडून घेतलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता, देव बरें करूं म्हणटा. प्रतिरितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपुरबायेचें संगीत दिवन ह्या सगळ्या मिसाक नव्यानाक आराधनाक सांगात दिलेल्या आमच्या बाबा प्रज्वल डेसो मनपूर्वक उपकार बावडटा आनी देवाच्या आशिर्वादान ताचेर मागता. प्रज्वल तुका देव बरें करूं. सांगात आसा देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपुरबायेचें संगीत करून गितां गावन आनी प्रतिरितीन वर्त्या रितीन जापी दिवन आमकां सांगात दिला भाऊ अरुण डिसोजा, तुजोय मनपूर्वक उपकार बावडटा, देवाच्या आशिर्वादां मागता. मिसाची सगळी मांडावळ केल्ल्या भाऊ जॉयसन असो उपकार बावडटा, देवाच्या आशिर्वादां मागता. हे सगळे मिसाची बलिदान नव्यान सक्रामेंताच्या आराधन ह्या अकंदाच्या परिस्थितींत तुमच्या घरांनी मध्या मुखांतर पावोवंक मिनत काडचे जावन आसात दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल. तसो मलाक मनेस्त विनोद गंगोळ्ळी आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या मोगान आनी देवाच्या त्या देवाचेर आसले वर्त्या भावार्थान तुमच्या खातीर हे वर्तें मिसांव काम ते करून आसात. तांकां आमा समेस्त तांच्या तर्फेन देवाची आशिर्वादां मागता, देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या बसोती तुमी मागा म्हूण विनंती करता. सांगत आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी विशेष करून एकामेका खातीर मागची गरज आसा आनी प्रतिरितीन कोरोना पिडा विस्तारच्या संदर्भार जागृत सांबाळची गरज आसा. आमची भलायकी आनी आमचो जीव आमच्या आमच्या हातांत आसा, देखून जागृताय सांबाळया, त्या प्रमाणे मुखली मेटां आमी काडया. तुमकां समेस्तां परत देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमच्या खातीर निरंतर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत येवच्या मंगळारा मेळया. तुमकां देव बरें करूं. तुमची तेसावां, तुमची गरजो कितें आसा जाल्यार हांगासर दिल्ल्या त्या मोबायलाच्या नंबरा मुखांतर, वॉट्सॅपा मुखांतर तुमी आमकां धाडून दिवंकी विनंती करता. देव बरें करूं. स्वागत करूया, ताका आमी घरा आपूण व्हरया, आमच्या घरांत राव म्हूण मागया. तुजी बी दिवचें उतर सस्ता वाडची जर तूं पवित्र आत्म्या बुजवणदार आनी बूद देणार पवित्र आत्म्या, आमकां बुजवण आनी बूद दी. आमचें जिवीत तूं सदांय पवित्र आत्म्या. स्वागत येवकार पवित्र आत्म्या. तुका आमच्या मदें, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत स्वागत. तुज्या शक्तेन आमकां भाव, तुज्या बळान आमकां राव तूं आमचे सगळे पवित्र आत्म्या. राव तुजी दिवचें उतर सस्नाक निरंतर वाळची सर पवित्र आत्म्या. सगळेच तूं सलय पवित्र आत्म्या. स्वागत पवित्र, स्वागत येवकार पवित्र आत्म्या. तुका आमचे मोदें तुज्या शक्तेन आमकां बळ राव तूं आमचे सवे सदांकाल. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळीं उबी रावन आशिर्वाद घेवन म्हणया. मोगाळ पुता सोबे हांव मोरी आशिर्वाद भगीन तुजो कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.